Alzira Camillo applauso Miss Murumta Antice Katir Eyes Emis Petuila Filu Camillo Tez Vashin Sontlelia Vincent Ani Anarola Dias Antice Katir Miss Petuila Meblina Dias Antice Katir Yamisa Kerit Vashin Magnia बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक मोग तुमचे सोबे आसन म्हज्या बाबा बरीनो हे पवित्र दिन बाबा ते परी बांटो घेवचे खाती आमची बाका ओळखून घेऊया हाँ बाप की सोर पदार देवा अंतुम का बाप बरीनो मसोर बनियाव चारुं संता मनां चितुं थोड़ां चारुं वाइटा दारुं ने बोले सुरुं हमें जाती पत्र मिले हम सो प्राद को बोट प्राद यह बसोर तक विस्तार सवार मुले सब लिया देवता मरिवता अंतुम का बाप बरीनो जेका तेरा विचार सस्परा दारी सर्व विदार देव आमची काकूत करू आणि आमची पातकां बसून आमका सासनाच्या जीवितात पावलू सोम्या काकूत कर प्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाल बापा तुझ्या दयान आमका सोडून मेळटा आणि आम्ही तुझी आपणायलेली भुरगीं जावंक पावता तर आमचेर तुझ्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दया दिश कर जेजूचेर आमी बाबार दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासनाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान आमेन भाग्यवंत पावलून कोरिंथकरान बरयलेले पयले चिठी वेले वाचो म्हज्या प्रितीवंत भावा भयणां कुड्ड्या देवाची पुजा सामकीच सोडून दियात तुमकां ओकोल आसा म्हूण समजून हांव तुमचे लागीं उलयतां हांव तुमकां कितें सांगता तें तुमीच चिंतून पळयात आमी आशिर्वाद घालता त्या आशिर्वादाचें पिवोन पात्र क्रिस्ताच्या रक्ता कडेन आमचो संबंद कोत्ता न्हय आनी आमी मोडटांव तो उंडो क्रिस्ताची कुडी लागीं आमचो संबंद कोत्ता न्हय एकूच उंडो देखून आमी जरूय जायतीं जाणां तरूय एकूच कूड जाता कित्याक आमी सगळीं त्या एकाच उण्यांत वांटो घेता उलये प्रमाणे इज्रायल पुर्जेचेर नदर मारात योदनाच्या बलिदानाचें खातात तीं वेदीच्या संबंदांत भितर सरांत पूण हांव कितें सांगूंक सोदतां कुड्ड्या देवांक भेटयलेले खाणांक कसलोच तरी मोल आसा म्हूण वो तांचे कुड्ड्या देवांक कसलेच तरी मोल आसा म्हूण ना की ना पूण म्हजो अर्थ असो जें योद्न ऑन बावार्थी भेटयतात तें देंवचाराक भेटयतात आनी न्हय देवा तुमी देंवचाराच्या संबंदान भितर सरलेली म्हाका नाका तुमी देवाची भागीदारां जाल्लीं म्हाका जाय सोम्याचे पिवोन पात्रांतले आनी देंवचाराच्या पात्रांतलें तुमचें बरोबर पिवंक जायना सोम्याचें जेवण जेवणा मेजार आनी देंवचाराच्या मेजार बरोबर तुमच्यान बसूंक जायना आमी सोम्याक चाळूंक सोदतांव कितें
देवाचें उतोर जबाब दिनवासनीचें बलिदान तुका भेटयतलो सोरेस्वरा दिनवासनीचें बलिदान तुका भेटयतलो सोरेस्वरा सोरेस्वरा म्हाका इतलें बरें केलां कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो सोरेस्वराचें नांव घेवन सोरवणेचें पात्र उबारतलो जबाब दिनवासनेचें बलिदान तुका हांव भेटयतलो सोरेस्वरा सोरेस्वराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो सुबे मजार सगले ताचे पोरजे मुखार सोरेस्वराक केल्ल्यो आंगुण्यो पालतलो जबाब दिनवासनेचें बलिदान तुका हांव भेटयतलो सोरेस्वरा उदकार सोरेस्वराक जंय जंय कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबावता आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतले आनी ताचे सवें ठिकाण करतले सोरेस्वराक जंय सोरेस्वर तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमान तुका सुया जेजू आपल्या शिशांक म्हणटालो बरें झाड वायट फळ दीत शेना न्हय म्हूण वायट झाड बरें फळ दीत शेना ताच्या फळा प्रमाणे दर एक झाड ओळखूंक येता कांठेरी आंजिरां जाल्लीं आनी सोरांत्यांक दाखो जाल्ल्यो कोणें काडल्यात बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या बांदारांतलें बरें काडून दाखयता वायट मनीस आपल्या वायट बांदारांतलें वायट काडून दाखयता तोन बरोन ओत्तल्ल्या काळजांतलें तोंड उलयता म्हाका तुमी सायबा सायबा कित्याक म्हणटात आनी हांव सांगता तें करिना म्हजेशी येयात म्हजें उतर आयकात आनी त्या प्रमाणे चलता तो दर एक मनीस कोणा सारको हें सांगता घर बांदतल्या एका मनशा सारको तो ताणें तो खोळ खोळ खणून कोडपाचेर बुनयाद मारली हांव लायलें तेन्ना त्या घराचेर लोट मारलो पूण तें हालोवंक जालें ना कित्याक तें घोट बांदलें आनी जो कोण आयकता पूण कांयच करिना तो बुनयाद मारिनासतना आपलें घर दोतोरेर बरोबर बांदलें मनशा सारको हांव येवन ताचेर लोट मारिना फुडें तें मोडलें आनी केदें व्हड घोट्टान ताचें जालें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान क्रिस्ता बरें झाड वायट फळ दीत शेना न्हय म्हूण वायट झाड बरें फळ दीत शेना मोगाल बाबा भयणीनो जे भाशेन आमी फळ दिता ते भाशेन आमी कोणाशी आसा ते आमकां असोर पंथनी आस त्या लोकांक गमोवन येता जरी तरी आमी जेजूची खोरी फाटलावतना जाल्यार जेजू भाशेन आमी आमच्या जिवितांत मोगाची मनशां जावंक जातली ताचे भाशेन काळती मनशां जातली ताचे भाशेन दुसऱ्यांक आमी आदाराक पावतली तेच भाशेन जेजू आमकां म्हणटा हांगा थंयसर धांवूं नाका म्हजेशी येयात तीन वस्तू तो करूंक लायता ताची खोरी पाटलावदारां जावं पयले सुवाते तो म्हणटा म्हजेशी येयात आनी जो कोण म्हजेशी येतात ताणें म्हजें उतर आयकूंक गरज बेश्टेन ताचे फाटल्यान आयली जेन्ना आमी खुशाल आसा तेन्ना
हंगा तो ईश्वर भोवली पुण जेन्ना आमचेर वायट येता तेन्नाच आमी ताचो उडास केलो ना. दोर एका घोडयेक जेजू म्हणटा ताचो उडास कर, म्हजेशी ये. आनी म्हजेशी आयल्या उपरांत म्हजें उतर आयक. आनी जो कोण म्हजेशी येता म्हजें उतर आयकता आनी त्या प्रमाणे चलता ती तिसरी वस्त. ताचें उतर आयकल्या उपरांत आमी त्या उतराचेर चलूंक गरज. जायते पावटी आमी उतर आयकता पूण त्या उतरा प्रमाणे चलना. आमी आमकांच जाय तें करता पूण आयज जेजू आमकां सांगता कशे भाशेन जो उतर ताचें आयकता आनी त्या उतरा प्रमाणे चलता तो मनीस एक खोडपार बांदलेल्या घरा सारको. तर आमचें जिवीत एक खोडपार बांदली. आमचो बाबाट धीर करुया. दर एका दिसा आमचो बाबाट घालता धोवता वो करून हें दुयेंस जें आमच्या सरभोंवतणी आसा आनी वाडोत वेता आमकां जायत्या प्रश्नांनी तें बुडयता. तर जेन्ना आमी ह्या मिसान वांटो घेता आमच्या घरांनी बसून आमी हे मिसान वांटो घेता तेन्ना हो प्रश्न आमकां घालुया आनी आमचो बाबाट थीर करुया. आमच्या जेजूशी येवन वेळ सारुया आनी ताचेशी येवन ताचे उतर आयकून ताच्या उतराचेर नियाळ करुया. तो आमकां कितें सांगूंक सोदता तें आयकुया आनी त्या प्रमाणे आमच्या जिविताची चाल दवरुया. हें करून ह्या मिसांत आमकां सगळ्यांक आदार आनी कृपा मागता. सर्वेस्परा सृश्टीचारू सरा आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणांत तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रिथमेन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सर्वेस्परा सृश्टीचारू सरा आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणांत तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाख वेळेन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर कृतदार देवा बापा मानता तसले जाव म्हण मागात. देवा आमच्या बापा तूं खरे भक्तीची आनी शांतीची जोत. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र भुटान वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजांची आमी जावंक निर्मी हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सव्यासून जे सव्यासून आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा ताई उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वयशामी करून पावो. सर्वेस्वराक पवित्र बापा सर्व पदविदारांनी सासनाच्या देवा सर्व कार्यांनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासून पावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलें. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलो. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारीच्या उदरी ताणें कूड
कूड घेतली आणि तो मनीस झालो. आमचे खातीर खुरसार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरून सुचलें आनी मरणाचेर जोयत करून पुनो जिवन पळोवन उक्तापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान घालून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशयेन गोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर म्हणजे. तेच परी जेवण जातूच ताणें खावस घेतली, तुका नव्यान निर्वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातले पियात, ही म्हज्या रक्ताची गाळ नव्या आनी सासनीक करराचें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्या तुमचे बसो आनी समेस मनचे बसो तें वारत. हें म्हज्या उगडासा करत. पयलो भवार्थाचो गूट कुरगुटव्या सुन्या जेजू, आमी तुजें मरोन आमी समरता, तुजें पुनो जिवन पळोवन आमी कुरगुट्टा, तुज्या येण्या आमी अथरायता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भक्ती पडी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोरणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कुडान रोगो शिरतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. पृथ्वीचेर विस्तरलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचो भाग्यवत बापा, फिलिप नेली फेराव आमचो भोंवी बापा, सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका आपली तूं मोगान पडटा. पुनो जिवनपणाचो परमासो धरून मेल्या ते आमच्या भाव भयणीची कागद, तांकां तुजी इश्टगतीन मेलेल्या समेस्तान तुजे बोर सगळी तूं कामां वाट करूं. आमा समेस्तांची दया आंकवार मारिये देवाची माये संगतीन भाग्यवन दर करता भाग्यवन सुसे आनी सोर काली तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शास्त्राच्या सुखांत आमकां वाटप. तांचे सांगता तुजी मोहीम मागावून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय कोवीद आत्म्याच्या एकपणान सोर पुर्विदा देवा सोरबंदून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुडंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थना सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बाबा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राज सांगलें, तुजे कशी सदां सदां तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसतो सांगी आनी आमी आमचे चुकल्या पुष्टा तशें आमची वाक्य वस आनी आमकां कांय न्ही पडूं नाका वायट खातीर आमकां आनी
सर्वेस्परासोर वायटा प्रिया आमकां दिवा देवा करून ह्या जिवितान सवस्कें आमकां दी सुर्गींच्या सुखा आनी आमच्या सुरणा जेजू क्रिस्ताचें नांव आमी बरवाशनांत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजकोटी पदवी आनी महिमान तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळ्यां मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बबाडताचेर इश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक पोटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजभोव चलयताय सस्नाच्या सस्ना सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोम्यासू एकामेकाक मोगान शांती दिया देवाचे शिलिये संसाराचे पाप काडिले आमची काबूल कर देवाचे शिलिये संसाराचे पाप काडिले आमची काबूल कर देवाचे शिलिये संसाराचे पाप काडिले आमका शांती दी ही देवाची शिरी संसाराचे पाप काडटा शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभावी प्रार्थया सर्वेस्परा जिव्या देवा तुझ्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुझ्या बाबात्यान नपोसताय आनी जिवीत दिताय तुझ्या मोगाच्या पुताची ओमोळीक मास रगत घेवन ह्या भोवत्या देण्याचो आमी चड आनी चड फोल काड आनी सासनांक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावू हो उपकार आमी मागता आमच्या सुन्या जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सव्यासू सर्वदिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालू वचून यात क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उपकार